बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मागणे वरवीं बापाक थंय संबोध गोट करूंक माये वरवीं जेजूक लागीं रावया. मारयेन आपल्या जिवितांत मागणेक म्हत्वाचो जागो दिलो. तिचे कालीज देवाचे मोगान लासताले देखून तिका देवान आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडली. तिणें देवाची खुशी आपले जिवितांत मांडून घेतली आनी जेजूक आमच्या सोडवणदाराक ह्या संवसारांत जल्माक हाडूंक ती तयार जाली. जितली आमी मागण्यांत आसता तितलो आमचो संबंद जेजू सवे घोट जाता आनी देवचार आमचे खोडसून पयस वेता. ह्याच पासत मारयेन आमकां तेर्साचे मागणे एक हात्यार कशें फावो केला. तर ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना मागण्याचें मोल आमी वळखून घेवंक मागणे बोल्लोली मनशां जावंक खतखत्यान मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवा धर्म जसो सांगता मागण्या वरवीं बापा थंय संबंद गोट करूंक माये वरवीं जेजूक लागीं रावया. तेन्ना आमच्या जिवितांत घडये मागणें उणें जालां हे चुकीचे बोगसणे एकामेका लागीं आमी मागुया आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमी तयार जावया. दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत लागीं चलून सांगपार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थना ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. आयचे मीस दिनवासनीच्या मनान भेटयता रोशन आनी मारिया सिक्वेरा आयज तांचो वाडदीस. तशेंच दिनवासनीच्या मनान भेटयता फ्रिजेराल फेर्नांडीस आयज ताचो वाडदीस. देवान तांचेर सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं, खोडी आत्म्याची बरी भलायकीन सदांकाल तांकां सांबाळूंक दिसा भेटेन आमी प्रार्थया. सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं अगणीत मोवाळेचो बाप,
तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सर्व आमचीं पातकां बोगूस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजपूत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जोनस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. तेदना जोनस एकदम उडलो, तिडलो आनी रागान भरलो. ताणें सर्वेस्पराक मागणें करून म्हणलें, सर्वेस्परा, अशें म्हाका घडटलें म्हणून हांव घरा आसतना हांवें सांगलोलें की ना? हाका लागून हांवें आदीं फुडेंच तार्सिसाक पळोवन वचूंक ताकीद केली. तूं दयाळ मोवाल काळजाचो देव म्हणून हांव जाणो आसलो. तूं रोकडो रागार जायनाय. तूं भोव कोनवाळो मोवाल काळजाचो देव म्हणून हांव जाणो आसलो. तूं रोकडो रागार जायनाय. तूं भोव कोनवाळो. वायट करूंक येवजितेलें तें तूं सोडून दिताय. तर सर्वेस्परा, म्हजें मागणें आयक. म्हजो जीव काड, कित्याक जिवो उरचो परस हांव मेल्यार अदीक बरें. सर्वेस्परान जबाब दिलो, तूं रागार जाताय तें बरें. तेन्ना जोनस शारांतलो भायर सरलो आनी शाराचे उदेंतीक वचून बसलो. थंय ताणें आपणाक एक कोमटी घाली आनी शाराक कितें जाता तें पळोवंक तिचे सावळेक बसलो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जोनसाचे कुशीक एंडेलाचें एक झाड वयर सरचें आनी ताचेर सावळी घालून ताचो राग निवोवचो म्हणून थारायलें. एंडेलाचें झाड पळोवन जोनस खूब खुशी जालो. पूण दुसऱ्या दिसा फांट्या पारार देवान त्या एंडेलाच्या झाडाक किडो लागोसो केलो आनी ह्या किड्या वरवीं तें बावून गेलें. उपरांत सुर्या उदेतोच देवान उदेकतीक जावन एक खोर वारो सुटोसो केलो आनी जोनसाचे तकलेक इतलें वत लागलें की तो जींट मारून पडलो आनी आपणाचेर मरण धाड म्हणून मागून ताणें म्हणलें, जिवो उरचे परस हांव मेल्यार अदीक बरें. तेन्ना देवान जोनसाक म्हणलें, एंडेलाच्या झाडाक लागून तुका दूख भोगूंक तुका कारण आसा? ताणें जबाब दिलो, हय, हांव मरो पर्यंत दूख भोगूंक म्हाका कारण आसा. सर्वेस्परान जबाब दिलो, ह्या एंडेलाच्या झाडा पासत तुवें कांय कश्ट करूंक नाय, ना म्हणून तें वयर काडूंक नाय. तें एके राती भितर वयर सरलें आनी एके राती भितर मरून गेलें आनी तरी तूं ताचे पासत तुका दूख भोगता. आनी ज्या शारांत उजव्या आनी दाव्या हातान मदें अंतर नकलो आशिल्लो 120,000 म्हूण अदीक लोक आनी खूब गोरवां मनजाती आसात, त्या व्हडल्या निनेवे शारा पासत म्हाका दूख भोगची ना? देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, तूं सायबा दयाळ आनी काकलुतीचो देव. सगळीं म्हणुया, तूं सायबा दयाळ आनी काकलुतीचो देव. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सायबा. दीसभर तुकाच उलो मारता. तुज्या चाकराचें कालीज संतोशी कर. तुकाच सायबा म्हजो आत्मो उबारता. जबाब, तूं सायबा दयाळ आनी काकलुतीचो देव. तूं सायबा दुलोप आनी कोणवाळो. तुका उलो मारतल्या थंय तूं माये मोगान भरलोलो. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. म्हजे विनवणेक कान दी. जबाब, तूं सायबा दयाळ आनी काकलुतीचो देव.
सगळीं राष्ट्रां तुका पोरनिपात करून येतली आनी तुजें नांव वाखाणटली दुनिया, कित्याक तूं एकलो श्रेश्ठ, तुजी कर्तृत्वां अजापाची, तुजे भायर आनी देव ना. आमचो जबाब, तूं सैबा दयाळ आनी काकुतीचो देव. शुभ वर्तमान उबी रावया. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. देवान तुमकां आपली आपणायलोली भुरगीं जावच्याक देणे दिला. आबा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो मारूंक तुमच्यान आतां जाता. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. सर्विसपोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू एके कडेन मागणें करून आसलो आनी ताणें तें सोंपयल्या उपरांत ताच्या शिसांतल्या एकल्यान ताका म्हणलें, सायबा, जुवावान आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयलां तशें तुंय आमकां शिकय. ताणें ताका सांगलें, तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात, बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, आमचो दिसपट्टो गिरास दिसाच्या दिसा आमकां दी, आनी आमची पातकां बोगोस, कित्याक आमच्या रिणांत आसतल्या सगल्यांक आमी बक्षिता, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक ल्हान भुरग्याक आमी पळयलां आनी हें ल्हान भुरगें जितलें आपल्या आवय बापायच्या मोगान वाडटा तितलें आवयक ह्या भुरग्याची गरज कितें ती समजता. आनी जितलो हो मोग आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक दाखयता तेन्ना आपल्या आवय बापायचें मन कितें, कशी आपणाची वागणूक जावची, कशी आपल्या जिविताचीं पावलां मारची तें भुरगें समजून घेता. आमच्या घरान तरणाटीं आसात, वाडलेलीं आसात. आमी केन्ना ल्हान आसतलीं, आयज व्हडलीं जाल्यात. एका तेंपार भुरगीं आसलीं, आयज आवय बापाय जावंक पावल्या. आनी हो जिविताचो अणभव सगल्यांक, जो कोण धाकटो आसता आनी कितें भाशेन एक अपुरबाय आपल्या आवय बापाय कडल्यान अणभवता, त्या अपुरबायेन वाडटा तेन्ना ह्या आवय बापायचेर केन्नाच आड वेचना. ते सांगता ते म्हज्या जिविताच्या बऱ्याक, ते सांगता ते जिविताच्या अणभवांतल्यान आमकां सांगता म्हणटच आमकां तें फायद्याक पडटलें असलें मन आपणावन हें भुरगें वाडटा. आनी दुसरे वाटेन आमी पळयत जाल्यार जेन्ना आवय आपल्यो आवय व बापूय आपल्या भुरग्याक पळयता आनी आपूण कितें सांगता तितलें आयकता हें तें पळयता जाल्यार ताची अदीक आपुरबाय करता तेन्ना अदीक ह्या भुरग्यांक दिवंक दिसता. ह्या भुरग्याची वाड बरे भाशेन जावची, हें भुरगें अदीक वाडचें, ताका सगलें सूख मेळचें हें तांचें मन. भाव भयणीनो, आयज आमी मागणेचेर भर घालता. मागण्या वरवीं बापाचो संबंद घट करूंक आमकां हाचो सेवा धर्म उलो करता. मागणें म्हणल्यार दुसरें न्हय, मागणें म्हणल्यार होच जे भाशेन आवय बापाय आनी भुरग्यां सवे संबंद आसता तसलोच सर्गीच्या बापा सवे आनी आमचे सवे संबंद आसचो. आनी ह्या संबंदान कितें लिपोवपाचें ना. जें कितें जिवितान घडटा तितलें उक्तेपणी एकामेकाक सांगचें. आनी भाशेन ह्या अणभवांतल्यान दोगांय कितें जावचें. एके वाटेन बाप खुशाल जाता कित्याक आमी ताचें आयकता, दुसरे वाटेन आमकांय खुशालकाय भोगता कित्याक बाप आमकां जाय तें त्या त्या वेळार दिता. दुबाविरेत खोंती बरीत काळजां केन्ना केन्ना आमचें आसता. आनी असले संदर्भान जेन्ना ही कोणती बरी काळीज
बापाक आमी उबारता तुबा विरीत देवूय आमकां हेच मोगान पळयता आनी सगळी खोंत आमच्या जिवितांतली काडून वावुरता. आयचे दोनूय वाचपां मागण्या विशीं सांगतात. हाचे पयलें वाचप जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जोनास प्रवादी सर्वेस्पराक एक मागणी उबारता आनी मागण्यांत आमी पळयता आपणाक कितें दी म्हूण न्हू, पूण ताची परिस्थिती कितें चलता ताचो उल्लेख तो करता. जे परिस्थितीन तो आसा आनी तो म्हणटा तुवें म्हाका पळोवंक ना, हें घडटलें म्हूण हांव जाणो आसलो, तुका सांगलोलें तरी पूण तुवें म्हाका हांगासर धाडलो, हें सगळें घडटा आजून तुजे दोळे उगडूंक ना. आनी इतलें जाणा जावन तो म्हणटा तूं दयाळ म्हूण हांव जाणा, तूं म्हाका राखतलोय म्हूण हांव जाणा, तूं म्हजी काळजी घेतलोय म्हूण जाणा. एके वाटेन विस्वास ताचो, दुसरे वाटेन खोंत ताची. जाल्यार देव बापूय हो सर्वेस्परूय ताका एक मागणी करता. तो ताका उदाहरण दिता, एका एंडेलाच्या झाडाची उदाहरण दिता आनी आपली कोंत परगडटा. इतलेंच पळोवन ज्या एंडेलाच्या झाडाक घडलां तें पळोवन तुका कोंत जाली जाल्यार हो इतलो सगळो लोक तांणी म्हजेसरशी येवचें आसलें पूण म्हजेसरची ती ना, ही परिस्थिती पळोवन म्हाका कोंत जावची ना, हो ताचो प्रश्न. मागणी दोनूय वाटेन, एके वाटेन जोनस सर्वेस्पराक करता, दुसरे वाटेन सर्वेस्पर जोनासाक करता. दोगूय एकामेकाचें मन एकामेकाक सांगतात आनी तातूंतल्यान ताचो विस्वास दिसून येता. जोनस म्हणटा तूं दयाळ म्हूण हांव जाणा. तेच परी सर्वेस्पर ताकाय एक आस्वासन दिता, हांव तुजे बरोबर आसतलो, तुजेर हांव पातयता. भाव भयणीनो, असलोच संबंद आमचो आसचो आयचो सेवा धरून आमकां उलो करता. आयच्या तर शुभ वर्तमानाचेर नदर मारीत जेजूय एक मागणी शिकयता आनी हे मागणी आमी सदांच म्हणटा. केन्ना घरांतली भायर सरता म्हणटा, कोणाच्या मरणाच्या घरांत गेली आमी म्हणटा, तिरस्कार आमी करता तेन्नाय म्हणटा, कसलोय वावर सुरू करता आमी म्हणटा, कसलेय आशिर्वाद घेवंक आमी वेता थंयसरूय आमी म्हणटा. हे आमचे बापा हे मागणी जेजून शिकयला. आनी तातूंत तर आमी बारीकसाणेन नियाळ करीत किरीत 4-5 भाग आमकां मेळटा. आनी हे 5 भाग दर एक फावट जेन्ना आमी मागणी करता तेन्ना आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडचे, आमचें मन ताचेर लावचें आनी हें आमी समजून घेवचें आमी कितें म्हणटा तें. पयलें म्हणलेलें आहा, पयल्या भागांत आमी देवाक बाप म्हणून उलो करता. सांगतालो ते भाशेन हो संबंद आमचो मागण्यांतल्यान घडटात तेन्ना बाप म्हूण आमी उक्तें करता तेन्ना हांव देवाचो भुरगो, देव म्हजो बाप. म्हजें सगळें बाप वळखता, बापाक खबर आसा आनी बापूय म्हाकाय वळखता. ह्या संबंद आमी जियेता हाचो आमकां उगडास केल्लो आसा. दुसऱ्या भागांत आमी पळयता ताच्या नांवा खातीर आमी वाखाणणी दिता आनी एक भासावणी करता. नांवा खातीर वाखाणणी दिता आसतना, ताच्या नांवाक महिमा दिता आसतना आमी ताका एक वाखाणणी करता. तुजें राज स्वर्गार आसा तशेंच संवसारांत जावं. दुसऱ्या उतरांनी हांव तुका मागणें करता जाल्यार ह्या संबंदा वरवीं जें तुजें स्वर्गार चलता तसलेंच राज ह्या संवसारांत स्थापूंक म्हजी जबाबदारी. तुजें राज स्वर्गार आसा तशेंच संवसारांत जावं. आनी स्वर्गार कसलें राज? थंयसर सगळीं भावपणांची येतात, थंयसर वेगळेचारान देखून एकवट आसा, थंयसर सूख आनी शांती आसा, थंयसर सगळीं सगल्यांक एकामेकाचेर पडलेलीं आसा, तीं देवाक रूप पळयतात. एक खोल अणभव देवाचो बापाचो तांकां मेळटा. तसलोच अणभव आमचे बरें आसचो. म्हजें जिवीत निर्फळ न्हय, पूण म्हज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्याक एक अणभव हांवें दिवचो. कोणूय म्हाका भेटता तेन्ना देवाचो अणभव म्हाका मेळचो, वो हांव दुसऱ्याक भेटता तेन्ना म्हज्यांतल्यान दुसऱ्याक देवाचो अणभव मेळचो. सर्गीच्या राज्यांची शांती वस्तता तसलीच शांती म्हज्यांतल्यान दुसऱ्याक मेळची, ही जबाबदारी आमी ओळखून घेता. तिसऱ्या भागांत आमी पळयता आमी दिसपट्टो गिरास आमकां दी म्हूण मागता आनी खरें म्हणल्यार आमचो जबाब दिता तेन्ना ह्या तिसऱ्या भागांत देव एक प्रोवायडर, एक आमकां राखपी सांबाळपी दिवपी हाचो उगडास आमकां करता. आदल्या करारांत आमी पळयता सर्वेस्पोर देव रुजता आनी रुजता जाल्यार
दर एकाक एक एक भाशेन रुचता सगल्यांक एक सारकें रुचूंक ना आनी सगल्यांक रुचलां जाल्यार तांकां कितें फावो तें त्या त्या वेळार ते घडयेर ताणें दिलां कोणाक उणें करूंक ना आनी तेंवूय दिलां जाल्यार एकमतीन दिलां त्या मनशाक खंयसर हांव भोंवता ताका कसले गूण आसूंक जाय ताका कितें हांवें दिवंक जाय ताचे वरवीं कोणाक कितें पावोवंक जाय तें जेजू हो देव सगलें जाणा आनी आमी म्हणटा आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी दिसपट्टो गिरास म्हणल्यार न्हयच खावप पिवप पूण जें दायज देवाचें देव आमकां सदांच दिवंक ताणें बासावणी केल्या हें दायज आमी आवडेता आशेता आनी मागता बापा लागीं आमच्या बापा आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी चवथ्या भागांत जेजूक आमी उलो करता आमी म्हणटा आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां भोगसूंक जेजू संवसारांत आयलो आनी बापान ताका ह्या खेरीत कामाक धाडलो जाल्यार ताणें एकमतीन हो वावर सुफळायक पावयलो आनी तातूंतल्यान एक पातक नासलेलो मनीस पातक आपणाचेर घेता पातका खातीर पातकाक लागून तो मरता पुनर्जीवन जाता आपणाक कुर्सार खेळायतल्या मनशांक देखून तो बक्षिता आनी हातूंतल्यान बोगसणें कितें हाचो थाव आमकां दिता बोगसणें दिवप घेवप हें जेजुयान व्हड आनी कोणूक समजूंक पावलो ना आनी म्हणटूच जेन्ना ताका आमी पळयता ताणें आमकां बक्षिल्लीं अशें म्हणटा जाल्यार जेजू सारकी आमी जावची अशें आमी मानून घेता आनी ह्या खातीर हें कंडिशनूय आमकां लागता आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगूस आमी उरफाटें म्हणून तूं आमचीं पयलीं पातकां बोगूस मागीर आमी बोगसतलीं अशें म्हणून आमचीं पातकां बक्षिता तशीं तूं आमचीं पातकां बोगूस म्हणटूच जबाबदारी आमची पयली जेजू सरशी तरी आमी येतली देवाच्या मोगान वाडटलीं एके वाटेन ताची कुरूप आमी मागची पूण ह्या संवसारांत आमी पयलें पावल मारचें जितलें दुसऱ्यांक आमी बक्षितलीं दुसऱ्या सगळे एक चार आमी बांदून काडटलीं तितली देवाची कृपा देवाची देणी आमकांय फावो जातली आनी पांचवी गोश्ट आमकां सांगता आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार जेजून म्हणलें हांव तुमकां शारोती धाडटलो तो बऱ्या वायटाची ओळख तुमकां दितलो आदल्या करारांत आमकां मेळटा जंयसर सर्वेस्पोर म्हणटा हांव आनी मनशांक उपजोवचो ना हो आत्मो तुमच्या काळजान घालतलो आनी पवित्र आत्मो म्हणल्यार आमकां बावतिजमांत मेळटा तो आमकां आमी क्रिजमांत आमी थिरायता आनी तातूंतल्यान एक खेरीत गूण आमकां मेळटा देवाचो समजिकायेची जावं मोगाची जावं देवबिदांतीची जावं आनी असले शांतीचे दूत जावं आमकां पाठयता आनी म्हणटूच आमकां ताळणेन पळोवंक दिवं नाका म्हणटा तेन्ना हो आत्मो जो आमच्यान आसा आमी ताका घोडी अंतस्कन म्हणटली ताचें आयकतली ताच्या सांगण्या प्रमाणे चलतली आनी सगळ्या वायटाक आमी फुडो करतली काळजीदारपणान फुडो करून ह्या बुलवण्याचेर आड झुजतली असली भास आमकां आमी दिवंक देवा लागीं कृपा मागता भाव भयणीनो आख्या आमचे बापा ह्या मागण्यांतल्यान पयले सुवातेर देवाक उलो मारप दुसरे सुवातेर ताची वाखाणणी करून एक जबाबदारी आपणावप दुसऱ्या भागान त्रियेक देवाक आमी उलो मारप बापाक आमचो दिसपट्टो गिरास दिवन मागप जेजूक लागीं बोगसणें शिकोवप आनी शेवटाक पवित्र आत्मे लागीं आमकां कृपेन भर म्हूण मागप आनी हातूंतल्यान हो संबंद देवा सवे आमी अदीक मजबूत करता आयचो विशय आमकां सांगता हो संबंद देवा सवे मागण्यांतल्यान घडोवन हाडूंक मारिया वरवीं जेजू चडशें वचुया मारियेच्या जिवितान असलेंच कितें आमी पळयलां जावं दी म्हजें सवे तुज्या उतरा प्रमाणे ह्या भायर आनी कांयच तिका नाका जालें जितलें कितें तिचेर येयला आयलें तितलें देवाचे कुशीक तिणें ओपून दिलें आयज म्हाका आनी तुका हीच जबाबदारी देव दिता उपोट दिता देव दिता सगलें दिता देव दिता चुकोय नासतना दिता गरज आसा आमी ती वळखून घेवंक मारयेचें देखीन तें समजून घेवंक आनी आमचें जिवीत फुडें व्हरोंक आयज असलीच कृपा आमकां फावो कर म्हूण दिसा भेटींत मागुया
सगळे उबी रावया. आमची मागणी आणि आवडे देवा मुखार दवरया. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमचे पयस सभेच्या वडिलांनी तशेंच ह्या धर्मीक खात्यांनी सायबीण मायेची देख घेवन मागण्यांतल्यान पोरजे आनी देवा मदें संबंद अदीक घट करून फावो ते उपाय घेतले पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. आमच्या क्रिस्ती मंत्र्यांनी सायबीण मायेची देख घेवन गर्व आपस्वार्थ संवसारी आशा सोडून दिवंक आनी पोरजेचे हुस्क्यान भरलेले मनीस जावन बापाचो आदार तांकां मागया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. कोविड-19 पिडेक लागून आमची परिस्थिती बिगडल्या. थोडी पिडेक सांपडल्यात, थोड्यांचो नोकऱ्यो गेल्यात, घराचो कारभार चलोवंक पयशे येनात, भुरग्यांचें शिक्षण कठीण जालां. ह्या वेळार निराशी जायना जावन पूण मागण्यांतल्यान आमचो गोरवांचो मजबूत करून बापा लागीं मागया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. आयचे नवेन भेटुदाल्या फामिली पासत मिसाची मांडवळ कोत्तेल्या सांत जुजे वाजाच्या समुदाया पासत तशेंच हांगा हाजीर आसले दर एका कुटुंबाचेर रुजाय सायबीन आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी आमचें कुटुंब मोगाचें, मागण्याचें आनी शांतीचें फुलत जावं तीच सायबीन मायेचो आदार आमकां मागया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरया. दयाळ बापा, कालतेकेन आमची मागणी तुझ्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. ख्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. देवा उदक आमी घेतला, ताका आमी सोबाब दिला. सोबाब जावनी
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाते पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणीची पवित्र रीत समरमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आनी आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटा. तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवून तेण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकासूं उत्सर्गी तुका बापा, कोरोस तूं पवित्रतून सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हडे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून भोवताचो गुटपूर गोठूया. सौम्या जेजू आमी होवून डोकाता आनी विकाशी पियेता तितली पावटी तो वैभवान येसू आमी तुझे बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागून बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गुणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती
तिच्या पोती बागेवन तुझे बागेवन दवरूंक जाता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडबुंडऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थना तिरकेवर म्हणूया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरताक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव उमळीक मांस रोखोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमीन. Sogna Gesù आमच्या काळजांत रावूं घे. आमच्या काळजांत रावूं घे. बापा कोर्सू
mode bidar koche. Soumya Jesu आमच्या काळजात रावूं घे. आमच्या काळजात रावूं घे. मोनच्या सोयम्याक घालतो सालो. चाकरा रुपान दिश्टी पडलो. आमची शांती तुझी आमकां वाटाय. सोम्या जेजू आमच्या काळजात रावूं घे. आमच्या काळजात रावूं घे. सगळी बिरवया. प्रार्थया. सर्व पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फळादीक जावं. आमचें जेवणखाण कशें जिवन जेजू घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोड जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आयची मांडावळ केल्या सेंट जोझफ आज समुदाय तांकां आमचे खेरीत दिनवास. फाल्यांची मांडावळ करूंक हावज ऑफ बॉर्न जिजस. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचनियात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रुजाय सायबिणी आमचे पासत विनंती को. ख्रिस्ताच्यो वाचवण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कडवयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टां आनी कुर्सा वरवीं
पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्या आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेद राजपोट चलयता सासणाच्या सासना देवाचो आदार सदांकाल आसूं आमचे थंय रोसारी सायबिणी तूं आमची प्राणी विसरू नाका गे आमची मागणी she